माझें नांव साईश गावडेकर. हय साईश, आयज तुवें SSC तुका 80% मेळिल्ले आसा, सो तुका कशें दिसता? I felt very good and I'm very happy for answering my exam on my own. सो आतां जेन्ना तूं स्कुलान वयता तेन्ना तुका स्कुलाचे टिचर्स तुका कशें तूं कोप अप करूंक शकता? How do you cope up with the studies? I used to study computer only during my computer period at school and in NEB, and used to study other subject from 3 p.m. to 6 p.m. So आतां तुवें आन्सर केलो on the computer software. Yes. So it was easy or it was difficult? What do you feel? No, it was easy, sir. Very easy, sir. Okay. आतां तुवें आतां ऑलरेडी तुका 80% मेळिल्लें आसा. सो आतां तुजो फ्युचर प्लॅन्स कितें? Now I'm going to continue my studies and will be doing 11th 12th and Santa Cruz High Secondary. 11th 12th खंयचो स्ट्रीम करतलो? I doing the arts. तुका कितें जावपाक आवडटा? I like to doing the म्हळ्यार म्हाका सर म्युजीक सर आनी कंप्युटर सर अशें म्हाका जाय दिसता. ओके. ताका लागून तुका कितें करचें पडटलें स्टडी? तेका लागून सर पयलीं आफ्टर 11th 12th मागीर सगळें लास्ट इयर मागीर ग्रॅज्युएशन म्हाका करचें पडटलें. ग्रॅज्युएशन आफ्टर ग्रॅज्युएशन देन आय वील डुईंग द कोर्स. ओके. आतां तुजें आतां जे भुरगे जे शिकता आतां 9th आसा जो आतां 10th वतले हाचे तुजें एक मॅसेज कितें भुरग्यांक? See, all the students like me should learn and grasp the benefits of computer learning along with the studies and should be independent for themselves. Okay. So, Saish, from my channel and from my viewers, I wish you all the best. Thank you. And आता last question, Saish. ते तुवें आतां 80% तुवें मार्क्स घेतिल्ले आसा, हाजें श्रेय म्हणजे हाका तूं कोणाक थँक करूंक सोदता? First of all, I thanks to Santa Cruz High School and principal, sir and teachers because that I am standing here and was successful in answering my SSC exam. I am very happy that I have got good marks and got 80%. And I felt very good and I am very happy for answering my exam on my own. Okay. This would have been not possible without my teachers. I especially thanks my computer teachers, Sir Rama Parsekar, who taught me about computer and typing. I also thanks my other NAB teachers, Resha ma'am, Sajos sir, Mahadev sir, Babaji sir, Tanuja teacher, Pradeep sir, Pooja teacher, along with all NAB council members for their great teaching and support. बाबा म्हाका एक सांग सईश, जेन्ना तूं क्वेश्चन आन्सर पेपर आन्सर करतालो तूं क्वेश्चन येयले ते तुका कशें कळटालें? हाव यू कॅन गेट इट? सो जेन्ना म्हजी म्हटल्यार म्हाका जेन्ना टेस्ट दिता पळय तेन्ना फर्स्ट एनवीडी म्हणजे क्वेश्चन रीड करता. ओके. आनी जेन्ना आन्सर म्हणून जेन्ना सकयल आसता पळय ते आन्सर हांव ऑलरेडी म्हणजे टायप करता. म्हळ्यार एक जर क्वेश्चन येयलो जाल्यार हे क्वेश्चनाचे म्हाका कळटा आन्सर ते हांव टायप करता. आनी एग्जामार तेन्ना म्हाका रायटर आसता, जस्ट रीड द क्वेश्चन देन आय वील टायप द आन्सर ऑन माय ओन. फक्त तो सर क्वेश्चन रीड करता, हांव मागीर आन्सर टायप करता. साईशान 80% मार्क्स स्कोर केल्ले आसा आनी तुमी एक मेंटर आसा तेजो, सो तुमकां कितें दिसता? हाव डू यू फील? आयज आमकां खरेंच एक साईश गावठणकर हो आमचो 100% विज्युअली इम्पेयर्ड स्टुडंट आसा आनी तेणी आमकां एक नॅशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लायंड गोवा स्टेट ब्रांच ह्या संस्थेक एक आमकां प्रावड मोमेंट आसा. आनी सांगपाचें म्हटल्यार की ही नॅशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लायंड गोवा स्टेट ब्रांच फ्रॉम 1983 विज्युअली इम्पेयर्ड भुरग्यां खातीर काम करीत आसा.
आणि ह्या गेल्या 3 वर्सां खातीर आमी एक डिजिटल लिटरसी प्रोग्राम स्टार्ट केल्लो आमचे विथ द हेल्प ऑफ बुकशेअर टीम डॉक्टर होमियार एंड टीम हेंच्यांनी. आनी जेन्ना आमी हो प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो तेन्ना आमकां खूब डिफिकल्टीज येयल्ल्यो की भुरग्यांक म्हणजे पयलीं कशें जातालें की आमी तांकां शिकयताले आनी ते भुरगे ब्रेल्स किंवा ऑडियो नोट्स हे आयकून आपली स्टडी करताले. पूण आयज आमी ह्या गेल्या आफ्टर कोवीड अशी एक भुरग्यां भितर चेंजीस हाडल्या की हे भुरगे जे शिकता म्हणजे तुमकां प्रश्न पडटालो की हे भुरगे एक्चुअली नेबान कितें करता. हे नेबान भुरगे आमी सगळे आसता. हे नेबासून भुरगे आमी तांकां सांताक्रूज स्कुलाक धाडटा. सांताक्रूज स्कूल आसा हांगासर किंवा आमचे कॉलेज स्टुडंट आहा ते धेंपे कॉलेज म्हणजे इन एंड अरावंड पंजीम स्कुलांनी आमी तांकां हें करता एडमिशन घेता. आनी सकाळीं ते स्कुलाक वयता. स्कुलान तेंची स्टडी कितें आसा ते करता सगळे आनी आफ्टरनून एनएबी येता. आनी फ्रॉम 3 to 6 आमच्यो टिचर्स नेमान जे स्पेशल ट्रेन टिचर्स आहा ते तांकां कितें डिफिकल्टीज येयल्या लायक फॉर एग्जाम्पल नोट्स आसता. नोट्स स्कुलांनी एक्सेसिबल तांकां मेळना. एक्सेसिबल म्हणल्यार कितें तर आतां नोट्स जे नोटबुकाचेर बरयता न्ही ते 100% विज्युअली इम्पेर्ड भुरगो वाचपाक शकना. सो ते नोट्स आमचे टिचर्स हांगासर तांकां एक्सेसिबल करता. एक्सेसिबल म्हणजे कॉम्प्युटराचेर टायप करता किंवा मोबायलाचेर टायप करता आनी तांकां तेंच्या मोबायलाचेर सेंड करता सो दॅट ते स्वता ओपन करून रीड करता. हे तांकां आमी ट्रेनींग दिलेलें आसा. तशेंच पयलीं आमी कितें करताले ब्रेलान करताले किंवा ऑडियो नोट्स दिताले. पूण आतां आमी टोटली आमचे सिस्टम हे केला की तांकां आमी टायप करून वर्ड फायलान नोट्स धाडटा आनी ते इंडिपेंडंटली रीड करता. सो तशें आमी तांकां लास्ट 3 वर्सां ट्रेन केलें आनी हेजेर आयज एक आमचे फळ म्हणटा तशें आसा. आनी खरेंच आमकां सायन्सान 80% घेवन आमकां सगळ्यांक खूश केल्लें आसा हेतून. आता तुम्ही म्हणले की तुम्ही नोट्स काढून त्यांच्या मोबायलार सेंड करता. पण आता मागीर ते कशें वाचतले कितें सॉफ्टवेरान वाचता. एक्चुअली सायन्सान एग्जाम दिल्या ही कॉम्प्युटराचेर दिल्या आनी लोक सतत क्वेश्चन विचारता की कॉम्प्युटर तांकां स्पेशल आसता काय. सो कॉम्प्युटर स्पेशल नासता पूण तांकां जे टिचर्स आमचे शिकयता तेंच्यांनी कोर्स स्पेशल केल्लेलो आसा जेणे करून तांकां ते आमी ते शिकोवपाक शकता. सो कॉम्प्युटर तुमी पळयतात लॅपटॉप तुमी यूज करता सेम लॅपटॉप आसा तेजेर फक्त आमी एक सॉफ्टवेअर इन्स्टॉल करता. त्या सॉफ्टवेअराक म्हणटा आमी स्क्रीन रिडर सॉफ्टवेअर. म्हणजे जें स्क्रिनीचेर येता जे आमी सपोज आतां टायप केलें सागर वार्ता जाल्यार तो SAGAR म्हणटालो जेन्ना टायप करता तेन्ना आनी तो आमी आयकताले आमकां दिश्टी पडना कितें टायप जाता तें पूण आमकां आयकपाक येता. सो आयकून तें हें करता. एट द सेम टायम मोबायल आसा. मोबायलाचेर सुद्दां ते एक टॉकबॅक म्हणा हें आसा एप आसा. सो तो टॉकबॅक ऑन केले न्ही काय सगळे जे मोबायलाचेर जितले एप आसा जितले मेसेजीस आहा सपोज आमी तांकां वर्ड फायल सेंड केली वॉट्सॅपाचेर जाल्यार ती वर्ड फायल ओपन जाता आनी ती वाचूनय तांकां मोबायल दाखयता. तेंच्यानी फक्त आयकपाक जाय. आनी तेजेर अशें ऑप्शन आसा की तुज्यान जाय जाल्यार वर्ड बाय वर्ड वाचपाक शकता लायन बाय लायन वाचपाक शकता. सो दॅट तांकां तें इजी जाता. तुमचे एनएबीन फक्त सायन्स अंतावेक आन्सर केले काय आनी भुरगे आसले. हय एक्चुअली ह्या वर्साक आमच्या कडेन साईश एक आसा. साईश इज 100% विज्युअली इम्पेर्ड आनी एक आमची स्टुडंट आहा ते दिक्षा गांवकर म्हणून ते पर्सन विथ लो विजन. तेणी सुद्दां 75% स्कोर केल्लेलो आसा आनी तेणी आपले आन्सर आपुणूच बरयलो म्हणजे तेणी स्क्रायब पेपर पण तेणी स्वता हातीन बरयलो आनी आमच्या साईशान स्वता कॉम्प्युटराचेर बरयलो. पण दोगांय कोणाचेर अवलंबून न रावता तेंच्यांनी विथ द हेल्प ऑफ नॅब गोवा बोर्ड सांताक्रूज स्कूल आनी टिचर्सांच्या सपोर्टान तेणी दे कूड अचीव दीस पर्संटेज. सो आमी अशें म्हणूंक शकता की तुमी 100% रिजल्ट काडलो म्हणून नेबान. हय आयज म्हाका खूश भोगता तुमकां सांगपाक की नेबाचो 100% रिजल्ट जाल्लो आसा. कित्याक आमची 2 स्टुडंट आसली 10वेक एट द सेम टायम 2 स्टुडंट आसली 12वेक. 12वेचे स्टुडंट आमचे पास जाले आनी 10वेचे स्टुडंट पास जाले. आनी 10वेचे स्टुडंट अशे पास जाले की तेंच्यांनी हिस्ट्री ब्रेक केले. म्हणजे जे गोंयांत हेच्या पयलीं जावन आसलें ज्यांनी कॉम्प्युटराचेर खंयच्याच भुरग्यान अजून म्हणजे विज्युअली इम्पेर्ड भुरग्यान एग्जाम दिवन आसली ती आमच्या सायेशान आयज दिल्लेली आसा. आनी हेच न्ही तर हिंदी मराठी इंग्लीश तिनूय लँग्वेजी तेणी स्वता टायप केल्लेलो आसा आनी स्वता पेपर आपूण टायप करून बरयल्लेलो आसा आनी तेजे प्रिंट आउट काडून आमी गोवा बोर्डाक दिल्लेलो आसा म्हणजे स्कुलासून. सो एक म्हणजे न्यू इनिशिएटीव आनी हांव थँक्स म्हणटा गोवा बोर्डाकय की आमी जो प्रपोजल तांकां धाडलेलो
तो तेंच्यांनी आमकां परमिशन दिलें आनी हें आमकां फर्स्ट टायम करपाक मेळ्ळें एक्चुली. सध्या हांव ट्रेजरर ऑफ नॅशनल असोसिएशन फॉर ब्लायंड गोवा चॅप्टर आनी पयलीं सुरवातेक हांव वॉलंटियर म्हणून आयिल्लो, हांव भुरग्यांक शिकोवपाक बी हळू हातून आयलो कमिटीचेर. त्या उपरांत वी हॅव बीन डुईंग लॉट ऑफ इम्प्रुवमेंट्स चालू केले आमी. सर आयज साईशान 80% मार्क्स स्कोर केल्ले आसा पर्संटेज. सो एज अ नेबाचो एज अ मेंबर एज अ कमिटी मेंबर म्हणून तुमकां कशें फिलींग आसा? We are very proud that this moment has come first time in the history of NAB. आणि आमी ती सुरवात जी केल्ली पळय जेन्ना आमी कोवीड सुरू जालें तेन्ना आमी डिजिटल एज्युकेशन विथ होमियाराचे एक हेल्प आशिल्ली ती घेवन आमी डिजिटल एज्युकेशन सुरू केल्लें हांगा. आनी ताजो हो इफेक्ट आमकां आतां दिसून येता. म्हणजे फ्रॉम 2021 onwards this work has paid off. आणि हाज्या फुडेंय वी थिंक इट विल हेल्प फ्युचर स्टुडंट, म्हणजे हांचे एक रोल मॉडेल म्हणून पळोवन बाकीच्या भुरग्यांकय खूब सुविधा जातली आनी दे वील डू वेल इन digital. It will be like instead of taking help from writers and all, they will themselves be able to give their examination. सध्या तुमचो 100% रिजल्ट लागला असो. सो हेच्या फुडें तुमची कितें कितें आसा फुडें हें करपाचें तुमच्या भुरग्यांक? आमी आतां फुडें म्हणजे आमचे यंगर भुरगे आसा पळय, मेनली आतां 5वी 6वी पासून सुद्दां आमी आतां जें सुरू केलां न्ही तें तांकां फुडें 10वी पर्यंत येतलें. सो दॅट इज अ गूड थिंग फॉर नॅब. फ्युचरान तुमच्या स्कुलाचें हें वाडटलें अशें दिसता तुमकां? आमचें ऑर्गनायझेशन इज नॉट लायक अ स्कूल. बाकीच्या भुरग्यां बरोबर वावरून तांकां खुबशे एक्सपिरियन्स मेळटा. थोडीं अजून दुसरी स्कुलां आसा, गव्हर्मेंट सुद्दां आमकां एकदां लागता की तुमी हांगा भुरग्यांक कित्याक दवरतात म्हणून, तांकां ते स्पेशल स्कुलांनी धाडा म्हणून. स्पेशल स्कुलांनी धाडप हे योग्य न्ही. इट हॅज टू बी एन इंटिग्रेटेड अप्रोच टू एज्युकेशन. म्हणजे तांकां दिसपाक जाय की आमी एज गूड एज अदर नॉर्मल चिल्ड्रन म्हणून. स्पेशल स्कुलान वचून तांकां ते एसिस्टेड हें करता पळय, तातूंत तांचें डेव्हलपमेंट कांय जावंक पावना. खुबशीं भुरगीं आमकां लोकविश्वास आनी हातूंतल्यान जीं हांगा आयल्या दे आर डुईंग व्हेरी वेल फॉर देमसेल्फ. म्हणजे तांचे फुडार तांचो बरो पडटा. सर गोंयांत कितलेशे अशे विज्युअल इम्पेर्ड भुरगे आसा गोंयांत? टोटल तुमचे कडेन स्टॅटिस्टिक्स बी आसतात? आमचे आतां स्टॅटिस्टिक्स अशें कांय ना म्हणटात. ब्लायंड एक्चुली गोंयांत जवळ जवळ 4,000 आसा अशें म्हणटात. पूण तातूंत एडल्ट एवरीबडी इज इन्क्लुडेड. पूण कितें जाता ताजो जे स्टॅटिस्टिक्स आसा पळय ताजे आमचे कडेन कांय ना. सोशल वेलफेराकूय आमी म्हणिल्लें. आनी आमचे टिचर्स एक्चुली एप्रील मे म्हयन्यान जेन्ना सुटी पडटा पळय तेन्ना आमी एक अभियान करता जे तातूंत पंचायतीन वचून बी तांकां अवेरनस दिवपाक की जे भुरगे जे विज्युअली इम्पेर्ड बी आसा पळय तांकां कळोवचें की हांगा येवन अशी अशी सुविधा आसा ती तांणी घेवची म्हणून. सो तें अभियान आमचे तर्फे आमी ट्राय करतात. पूण दुसरो प्रॉब्लेम आमचो आसा की आमची कॅपॅसिटी कमी आसा सध्या. वी कॅनॉट टेक मोर दॅन 30 स्टुडंट्स. इतलीच कॅपॅसिटी आसा आमची. ताज्या नंतर मागीर वी आर ट्रायंग टू गेट म्हणजे लँड आनी बिल्ड बिगर प्लॉट बी. सो इव्हेंच्युअली दॅट इज आवर विजन की एक व्हडलो कॅम्पस आसचो, तातूंत एडल्ट ब्लायंडली एक बिल्डींग वेगळी आसची आनी आमच्या भुरग्यां खातीर वेगळें आसचें अशें. आतां सध्या भुरगे कितले आहा तुमचे कडेन? आमचे कडेन 25 आसात. 25. ते वीच स्टँडर्ड? थोडे तातूंत डे स्कॉलरी आसतात. ते घरा वतात आनी येतात. ओके. डे स्कॉलरी आसा. तो 100% विज्युअल इम्पेर्ड आसा काय जो आसा? वेगळे वेगळे हे आसता. थोडे 100% आसता, थोडे 70-80%, थोडे Thank you. My name is Rosendo Mendonça. I am the past president of this association. Now I am president emeritus, and I have been here for many years and doing this service
for the visually impaired, the blind children of Goa. And from very minimal stage, we have come to a very high level today. Well, I've been here for the last 30 years almost with the association, so I know what was there in the past and today, not only in terms of finance or the space. Those days we had no place at all, so we have a nice place today. And in education level we have really grown, and the evidence is Shaish, you can see where he has reached. Earlier the children needed scribes, means writers, and writers are always one standard lower than the student studying. Suppose they are in 10th standard, the writer is always of 9th standard. So they needed writers, and it used to be so difficult for us to find writers because children know they don't want to come and do it. So, but we managed somehow. But the new thinking is that they have to answer their exams in future using the laptops, and they are trained here to do that. Shaish has excelled in this, and you know the results, and we are very happy and proud of Shaish, that he has really taken a challenge and he has done it. And he, as you have seen, he is the first person in the state of Goa to answer his exam, especially the public exam like this, the SSC, using the laptop and the technology he has learned. I'm sure, Shaish, you're happy with your results and the technology that you have used. Correct? Yeah, correct. Huh? Yes. You're happy about it? Yeah, yes. Okay. सो या सो सर तुमी आतां हें एक इंस्टिट्यूट आसा, सो गव्हर्मेंट तुमकां कितें हेल्प करता हाका? पयले सुवातेर हो जागो गव्हर्मेंटाचो. ओके. म्हणून कितें आशिल्लें तें बंद आशिल्लें तेन्ना आमी खूब मागून पयशे हाडून रिपेर केलें. ओके. आनी वाडयलें मातशें, कित्याक स्वात पावना चड धाकटी आहा. आनी आजुनूय आमी एक जागो सोदतात. आमी बरयलां एक जागो एक्वायर करून आमकां दिवचो म्हणून. आमी व्हडलो एक सेंटर फॉर द ब्लायंड म्हणून आमी बांदूंक सोदतात. आनी गव्हर्मेंटाचो हेल्प आमकां असो मेवता, डायरेक्ट चड मेळोंक ना अजून. पण आतां जायत्यो गव्हर्मेंटान रूल चेंज केल्या. म्हाका दिसता फुडें आमकां कितें तरी मेवतलें बरें. पूण सद्याक आमकां प्रायवेट सेक्टर अंडर CSR we get money, and individuals, आमचे फ्रेंड आहा ते वर्साचे वर्सा दितात नाल्यार एक पार्ट दितात. आनी आमी केन्नाय फंक्शन करतात, फंड रेजिंग तशें जाता. आनी अशें आमी चलयतात हो सेंटर. आमकां खूब पयशे लागतात. म्हयन्यान सुमार एक 4 लाख रुपया जाय आमकां हो सेंटर चलोवपाक. सॅलरीज, फूड, ट्रॅवल, जायते आसता, खर्च खूब आसता. सो वी आर मॅनेजींग विथ दॅट. वी आर हॅपी नाव that people are supporting. People are realizing now. तेन्ना खबर नाशिल्ली तांकां, कोणाक गेले आमकां मेळोन आसले पयशे. आतां कितें जालां, अवेरनेस वाडला न्ही, लोकांक खबर आहा. आनी नॅशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लायंड, one of the oldest NGO in Goa and in India also. Yeah, so we have National Association for the Blind India म्हणून, based in Bombay. This is a branch of that. Okay. But we don't get funds from them. But if you want some help
in technology or something like that, they provide. But otherwise, on regular basis, we don't get any financial help. We have to work here with friends, companies, government, and manage. The parents also do help sometimes, but that's very little. टोटल विज्युअली इम्पेर्ड स्टुडंट गोंयान कितले आसा? रिकॉर्डा प्रमाणे एक 4,500 आहात इतले आसा. आनी कितें आहा, वी आर फोकसिंग ऑन चिल्ड्रन फर्स्ट. हांगा सुवात ना आमकां, त्या खातीर आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागलां आमकां एक जागो एक्वायर करून दिवचो म्हणून. कित्याक जायते व्हडले भुरगे आहा ते स्कुलाक वचोंक ना. एक वोकेशनल ट्रेनींग, रांदपाक समज नाल्यार कितेंय करपाक आनी कितें तरी जोडपाक, कितें आहा आपले ते पयशे ते आपले न्ही, तुका डिग्निटी कशी आसता. आमी हेल्प दिता, कोणाक मागले पयशे दिले ताका वालोर ना. पण वी वॉन्ट टू ब्रिंग देम पार्ट, मेक देम पार्ट ऑफ द सोसायटी, मेक देम डिग्निफाईड, and they should feel proud of their earning. Here we teach them to move about, mobility, they sangla ashile. So final goal is what? They should stand on their own feet. गव्हर्मेंटान तुका कितें तुमकां सांगलां अशें कितें तुमकां कितें हेल्प दिता म्हणून ते एपीआर? गव्हर्मेंटाचे जायते स्किम्स आहात आनी आतां चेंज जाल्ल्यो आहा आनी आतां नवो डिपार्टमेंट आहा, एम्पावरमेंट फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटीज, हालीं सुरू केला. पूण आतां जायते आमकां सोंपें जातलें एप्लिकेशन करपाक, फेसिलिटी. आनी अंडर सोशियल वेलफेअर सगळे जायते स्कीम तांकांय प्रॉब्लेम जाताले. पूण म्हाका दिसता आतां, आनी आमचो कमिशनर पळय आहा फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी, मिस्टर गुरू पावास्कर, ही इज द बेस्ट वी हॅव सीन, and he is ready to do any help, any time, even in the night. I call him at 10 o'clock, he is ready to even come and see you. इतले ह्युमिलिटी हा. तो आपण कमिशनर म्हणून व्हडलो मनीस म्हणना, but he is a very nice person, very knowledgeable and committed. We are very happy and we hope that we will get this land very fast through him and we will build a big center. So with all facilities more than what we have here. Thank you. Thank you. Congratulations. आता आमचे हे कंप्युटर आसा म्हणजे सेम नॉर्मल सगळे कंप्युटर सेम असतात. आता इवन तुमचे सुद्धा कंप्युटरान आम्ही एक स्क्रीन रीडर सॉफ्टवेअर यूज करतात. ओके. पण NVDA आणि JAWS अशी खूपशी स्क्रीन रीडर सॉफ्टवेअर आसा आणि ती स्क्रीन रीडर सॉफ्टवेअर जर इन्स्टॉल केली जाल्यार आमी खंयचेय कंप्युटर यूज करपाक शकता. ओके. हय. आणि हो कीबोर्ड आमकां स्पेशल ना, बट बाकी लोक कितें करता, माउसान यूज करता कंप्युटर आणि आमी स्क्रीन रीडर ऑन करता आणि कीबोर्ड शॉर्टकट्सान सगळो कंप्युटर यूज करता. आणि फक्त आमकां कितें आयडेंटिफाय करपाक हांगा दोन हॉटकीज दिल्ली आसता, म्हणजे टायपिंग करपाक लागून AST F आणि J ह्या कीचेर अशी बारीकशी लायन आसता. ओके. ओके. त्या लायनीन आमी आयडेंटिफाय करता ती दोन की, आणि हांगा न्यूमेरिक एरियान हांगा नंबर 5 चेर एक हे दिल्ले आसता लायन. ती आमी अशी फिंगर दवरून पयलीं भुरग्याक ट्रेन करतात, अशी फिंगर दवरतात. ASDF हे इंडेक्सान F फायंड आउट करपाचे आणि हांगा J एक फायंड आउट करपाचे रायट इंडेक्सान. आणि फर्स्ट स्टार्टिंग आमी कितें करतात, आमचे NVDA स्क्रीन रीडर सॉफ्टवेअरान एक ऑप्शन आसा कीबोर्ड लॉक करपाचो. तेन्ना आमी इन्सर्ट की आणि नंबर 1 मारलो जाल्यार तो कीबोर्ड आमचो लॉक जाता. आणि तो लॉक जालो तेन्ना आमी कितें करतात, फक्त प्रेस करपा लायतात बटन्स भुरग्यांक. ओके. जेन्ना ती भुरगीं प्रेस करतात न्ही तेन्ना तांकां आयडिया येता की खंयची की खंयच्या जाग्यार आसा. अशें आमी हात दवरलो, SDF GF स्पेस
अशें पण हांगा काय टायप जावचें ना कीबोर्ड लॉक जाल्लो तर आनी हे कीज तो अनाउन्स करता फक्त ओके मागीर जेन्ना तेंची प्रॅक्टीस जाता तेन्ना आमी हेल्प ऑफ करतात आनी मागीर तेंकां सावका सावका टायपिंग दितात सेम नाव टायप करून दाखय साईश एक नाव टायप कर NYMYAANEAS is space SAISH space GAUTANKER dot anchor dot I space ANMTIVE LIN in space D OMURDA comma dot ADRUFOD space NRSPE space EDDE live in spelling about and spelling error dot ओके She is Resha Vernikar. She is also a student of NAB. She has learned here computer and now she is teaching computer to our visually impaired students. She is a teacher. She is also 100% visually impaired. She is teaching computer at the same time she is teaching music. She has done her Vishal in vocal. ओके Yes. आणि सांगपाचें म्हटल्यार की वाय आमी भुरग्यांक नेवान आमी हाडटा किंवा स्कुलाक वयता लोक म्हणटा की नॅब इज अ स्पेशल स्कूल नॅब इज नॉट दीस स्पेशल स्कूल न्ही तें पण आमी हांगा भुरग्यांक आमचे टिचर्स आहा ते स्पेशल ट्रेन जाल्ले आसा कॉम्प्युटर आहा कॉम्प्युटर यूज करपाक कॉम्प्युटर सेम जशें सांगल्या प्रमाणे पण जो कॉम्प्युटर यूज करतात आमी स्पेशल तांकां ट्रेन केलेले आसा हांगासर आनी ती भुरग्यांक ट्रेन करता आनी आमी लोकांक मागता की आजुनूय लोक खुबशे विज्युअली इम्पेर्ड गोंयांत खूब भुरगीं आसा पण तांकां खबर ना भुरग्यांक कशी शिकोवपाची आनी कितें आमी हांगासर भुरग्यांक अशी शिकयता जी बाकीची भुरगीं जी नॉन डिजेबल आसा ती भुरगीं नॉर्मल स्कुलाक वयता तशीच आमची जरी तांकां विज्युअली इम्पेर्ड प्रॉब्लेम आसलो तांकां दिश्टी पडना तरी सुद्दां ती नॉर्मल स्कुलाक वयता आनी सगळ्या भुरग्यां बरोबर शिकता हेका म्हणटा आमी इन्क्लुसीव एज्युकेशन म्हणजे सगळ्या बरोबर मेळोन सगळे शिकपाक जाय कित्याक तर एट द एंड कितें आहा सपोज स्पेशल स्कूल आसा आनी तांकां कितें आतां स्पेशल एका स्कुलान सपोज धाडली तेंचे तांकां फ्रेंड सगळे स्पेशलच आसा तशें ना हांगासर आमचे सगळे भुरगीं तेंचे टिचर्स सगळे नॉर्मल लोक आसा आनी ही एज अ दे आर ऑल्सो दीस नॉर्मलच आसा तांकां कितें हें ना फक्त एक दिश्टी पडना पण जरी दिश्टी पडना तरी सुद्दां तांकां जर आमी तांकां प्रॉपर गायडन्स दिलो लायक आमी आतां नॅब दिता तशें जर सगळ्यांक प्रॉपर गायडन्स मेळत जाल्यार सगळीं विज्युअली इम्पेर्ड भुरगीं नॉर्मल स्कुलान शिकान आपलो प्रोग्रेस घडोवपाक शकता कित्याक आमी हांगासर नॅबाचे खुबशे सक्सेसफूल स्टोरीज आहा आनी ते आयज आपल्या स्वता पांयाचेर उबे रावता म्हणजे गव्हर्मेंट जॉबाकय लागलेले आसा इवन गोवा युनिवर्सिटीन आमचो एक अक्षय भांगले म्हणून तेणी ME केल्या इन इंग्लीश लिटरेचर इज अ फर्स्ट स्टुडंट 100% ब्लायंड फ्रॉम नॅब सो अशी खुबशी सक्सेसफूल स्टोरी आहा सो म्हाजें एकच सगळ्या लोकां कडेन आनी तुमचे कडेन मागणें की ही जी नॅब आमी काम करता हे लोकां पर्यंत सगळ्यां कडेन पावचें जेणे करून आजून पर्यंत लोक कोणी भुरगे आजून तांकां खबर ना की आपलो भुरगो विज्युअली इम्पेर्ड आहा किंवा ब्लायंड आसा आनी ताका दिश्टी पडना आनी तो कितें करतलो हे जाणांक कोणाक सपोज खबर ना जाल्यार तेंच्यांनी आमकां नॅशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लायंड ह्या संस्थेक संपर्क करचो जेणे करून आमी तांकां कितें तेंची भुरगीं करपाक शकता जरी तांकां दिश्टी पडना जाल्यार आमचो सईसाचो आयज सक्सेस स्टोरी आहा आमकां रेशा आहा आमचो सर तहा हाजीक आसा मागीर रामा संपदा हे खुबशीं भुरगीं हांगासून शिकून गेलेलीं आसा साईश सारकर सुमेरा खान खुबशीं भुरगीं आसा आनी तेंच्यांनी दे ट्रायड देयर लेवल बेस्ट एंड दे आर वर्किंग नाव सो अशीच तुमची भुरगीं सगळीं येवची आनी कोणाक असो म्हणजे फेसिलिटी ना म्हणून उरपाक जायना कित्याक गोवा स्टेट फॉर कमिशन सॉरी अशें डिजेबिलिटी हे सुद्दां आमच्या खातीर खूब प्रयत्न करता म्हणजे जेणे करून एक्सेसिबिलिटी
जे इश्यूज आसा ते सॉल्व करपाक म्हणजे सगळे आमकां हेल्प करता. सो तशेंच आमी जे विज्युअली इम्पेर्डा खातीर आमचे कमिशनय आमकां हें करता. एट द सेम टायम सांताक्रूज स्कूल, धेंपे कॉलेज, खुबशीं स्कुलांय आमकां म्हणजे सपोर्ट करता. एट द सेम टायम आमी ह्या भुरग्यांक आनी बरी फॅसिलिटी मेळपाक जाय म्हणा बुकशेअर ही ऑनलायन लायब्ररी आसा. हेंची टीम आमचे कडेन येता आनी आमकां गायडलायन दिता, सपोर्ट करता. एट द सेम टायम एनेबल इंडिया म्हणजे बेंगलोरची हे आसा ते सुद्दां आमी आमचे पार्टनर आसा. म्हणजे आमकां कितें टॅक्निकली सपोर्ट जाय जाल्यार आमी तांकां हें करता. जेणे करून आमच्या गोंयांत जरी भुरगीं आसलीं जाल्यार तांकां भायर कितें चलता हे सगळे गोश्टीचो पुरेपूर सपोर्ट मेळपाक जाय. ताका लागून आमी बाकीच्या NGO कडलो हेल्प घेता. कित्याक तर आमच्या भुरग्यांक गोंयच्या भुरग्यांक फॅसिलिटीज ना म्हणून ते खंयसरच कमी उरपाक जायना. आनी ताका लागून सगळ्यां कडेन एक हें आहा की रिक्वेस्ट आहा की कोणी धाकटो भुरगो सुद्दां आसलो आनी ताका सपोज खबर ना की आपूण कितें करपाक शकता, आपणाक दिश्टी पडना आनी आपूण कितें करतलो जाल्यार नॅब इज द बेस्ट प्लेस. तुमी येवन पळोवपाक शकता कितें आसा. आमची भुरगीं आसतलीं आतां सद्या हॉलिडेज आहा पूण जुनाच्यान आमची परत स्टार्ट जातली तेन्ना तुमी येवपाक शकता. इन्विटी सुद्दां आमकां कॉल करून विचारपाक शकता जेणे करून आमी तुमकां एक सपोर्ट दिवपाक शकता. तुमचो फोन नंबर मातसो सांग. आमचो फोन नंबर आसा म्हाजें नांव महादेव सावंत. हांव कावन्सील मेंबर आसा. हांव पयलीं एज अ कॉम्प्युटर टिचर म्हूण आसलो. म्हजो नंबर आहा 9637888769 आनी आमची तुमी आमकां ईमेल सुद्दां करपाक शकता napgoa@gmail.com. आमची वेबसायट आहा www.nabgoa.org. हेजेरूय तुमी हें करपाक शकता. ओके, थँक्यू. आमचो ऑफिसाचो नंबर एक आसा. 5 जरा टॅप केले तोपर्यंत आमचे तितके वेळ लागता. विज्युअली इम्पेर्ड पर्सन आसल्या कारणान लोक अशें समजता की ताका दिश्टी पडना तो कितें करपाक शकता. पूण हांव अशें सांगता, हांवच न्ही की आमची नॅब फूल फॅमिली सांगता की एज्युकेशन इज द मस्ट. आनी जी जरी 100% विज्युअली इम्पेर्ड पर्सन आसलो तरी सुद्दां तो सगळें करपाक शकता. फक्त आमी ताका सपोर्ट करपाक जाय आनी गायड करपाक जाय. आनी हें आमी हांगासर नॅबान करता आनी ताका लागून आमी हो आयज तुमी रिजल्ट पळयला तो पळोवपाक शकले. आनी दे कॅन डू ईच एंड एवरीथींग. आय एम ऑल्सो पर्सन वीथ लो विजन. सो हांवें सुद्दां हांगासरच शिकला आनी हांगासर येतकच एक तुका आनी लोकांच्या हितूर कितें आसता की आपूण एकटोच आसा, आपणाक आपले सारके आनी लोक नसतले पूण जेन्ना तुमी हांगा येतले न्ही, जेन्ना तुमी एक खूब भुरग्यांक पळयतलीं सेम डिसेबिलिटीज तेन्ना कळटलें की कोण कितें करपाक शकता तें. So just come here and visit once so that you will come to know what we are doing here.